बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 60 आणि 3 वाक्य एक हांतू आमी अशें वाचताव. देवा म्हज्या देवा तुका हांव सोदून आसा, तुका म्हजो आत्मो ताण येता. सुके करडे उदाक नातलेले धरणी भाशेन म्हजी कोड तुका अत्रेकता. सुमयाक मेळच्याक अत्रेकून हो आराधनाचो वेळ करसूंक आमी आयल्याव. आमच्या जिणेंतल्या हर एका कश्टांच्या संगतींनी निराशेच्या गडितांनी ताचो आदार जिणी बळवंत करता तर व्हडा बोवार्थान आनी मोगान आमचे मदें आमच्या जेजूक स्वागत करया. गावून गीत दैवीक गायना बुकांत हांव गीत संकोये 5 पेज 22 दुलोब जेजो मोगाळ उदार. Jesus mogar buta kitlo mo varishtam su amche sangidi sratrata amka sabal salita tache bagal herkon Sambun ritmo kertolo Tazo sangatam kandita Wanto daivik mogaso Tache bagat herkon asa Sambun ritmo kertolo Taso sangatam kandita Wanto daivik mogaso Facultaci che ti forti Bir moti sodarioto Vecikat miang portlun thirta आपल्या सत्ता नाडयता भाग दिता तांकां वोपसून कुरपेशेल्याने ठयता आपलेच रक्तमास तांकां गावून तांचे थंय तो एक जाता बापाक दिता तांकां वोपसून कुरपेशेल्याने ठयता Rykmas tankang kabon Tanche to eksata Mogalishtaci susomia Sastan taun mogertelia Man tau sai batu sokat Serpon kata namaskar Satu amto istya sasna Jin hizatas kabari Nirmi ami bugong tuhan Pagi sergari Satu amso istya sasna Jin hizatas kabari Nirmi ami bugong tuhan Pagi sergari
स्वादीक इश्टा म्हज्या मोगाळ जेसू तुका जावर्ग आनी होगडाप हर एक आमच्या संकश्टांत तुवें आमकां तुजो आदार दिवन आमची जिणी बळादी केल्याय सर्व आमच्या कष्टा संकश्टांनी तुज्या हाजीरपणान आमी तें सगळें फूड करूंक आमचे भितर तें धैर्य तुवें घालाय प्राजिताचो काळ हो प्रारंभ केला आसता आमचें जिवीत सर्व रितींनी तुज्या कश्टा मरणाचो नियाळ करूंक आनी त्या द्वारे त्या तुज्या कश्टा मरणांत मेतेर करून भावार्थान दृढ जावंक तुवें आमकां अवकाश दिलाय ह्या बेसावा खातीर तुका जावर्ग आनी होगडाप सोमिया कीर्तन 6:3 वाक्य 4-5 जिणभर हांव तुका वाकणतलो तुज्या नांवान म्हजे हात उबारतलो रुचीक जेवण जेवलेले परी म्हजो आत्मो दादोशी जातलो उल्हासीत वंटांनी म्हजें तोंड तुजी स्तुती करतलें वय सोम्या जिणभर तुजी स्तुती करूंक तुज्या नांवाक महिमा दिवंक आनी म्हजें जिवीत तुज्या हाजीरपणान दादोशी करूंक हर एक प्रयत्न करच्या वेळार हर एका म्हज्या जिविताच्या मेठांनी तुजो आदार म्हाका लाभिल्लो आसा सांगात हांवें जोडिल्लो आसा आज हो आराधनाचो वेळ करशीत आसतना सदां दीस तुज्या नांवाची स्तुती करूंक हांव व्यतिरेकता सोमिया तुज्या प्रेरणान म्हजो आत्मो दादोशी जाता म्हणलें सण आसोन खुशेन तो तृप्तीदायक जाल्ले हर एक जिविताची घडी हांव नियाळटा आनी त्या सर्व बेसावा खातीर तुका दिनवास पाठयता तुज्या नांवान म्हजी जीण तुवें जियोंक म्हाका फावो केलाय तुजो कृपे आशिर्वाद म्हजेर वचून म्हाका तुज्या गोपांत आरावन दवरलाय सदांच म्हजे जिविताच्या मेठांनी तुजी मधुरता हांव नियाळटा सोमिया तुज्या संगातपणान म्हजी जिणी गोडसाणेची जाता संतोषाची जाता एका फुला बरी फुलता परमळीक ती जाता हर एक रितीन तुजो आदार मागून म्हजी जिणी जियेता आसतना जिणयेंत उल्हासीत हांव जाला सदांच तुज्या मोगांत जियोंक प्रयत्न केल्ल्या वेळार जिणयेची दादोसकाय हांवें अनुभव केल्या सोमिया इस्रायल परजा तुज्या आशिर्वादान आनी बेसावांनी दादोशी जाली तुवें तांचे वयर परकी देशांनी धाड घाल्ल्या वेळार तुजो संगात तांकां दिवन तुजो आदार तांकां दिवन तांकां जैत लाभोवन तांच्या जिवितांत संतोष उपजाचो केलोय जिवितांत म्हजो देव म्हजे संगी आसा म्हणलें बोगाप तांकां उदेलें आमच्या कश्टा दुखांनी तो सदांच सांगात दिता म्हणलें ती जाणा जावंक शकली तुजें दैवीक आशिर्वाद आनी तें संरक्षण तांचे बोवारी सदांच आसा म्हणलें ती पातयेली जिवीत तुज्या सांगातपणान संतोषाचें जाता म्हणलें ती समजूंक शकली संतोषान नासली उडखाणां घालन तुज्या नांवाची महिमा तांणी वाखणली आपल्या कष्टा संकश्टांत वळख जाताना आपल्या चवडपणा खातीर स्वार्थान भरिल्ल्या त्या चिंतपान तुजे तावन पयस सरता आसतना बंदडेची हर एक कष्ट ती अनुभव करता आसतना
तुका उलो मारल्या वेळार परत फाटी येवचो अवकाश तांकां दिलोय. परत तू तांचे संगे समकोवचे जिवीत तुवें दाखोवन दिलें. भरवशा बरीत तांकां केलें. ह्या वक्ता मुगळा जेसू त्याच मनोभावान तुजे सरशेन हांव आयला. म्हजी सगळी जीण तुजे मुखार दवरन तुजो आदार मागोवंक हांव आशेतां. खरी एक रितीन तूं म्हजे संगी आसले खरी एक घडी हांव नियाळटा आसतना हो प्राजीत असो काळ म्हज्या जिणयेंत जिणी परिवर्तन असो निराशेन कंगाल जाल्ल्या जिणये पयणार बाबार्थाक आद्यता दिवन जिणी बरवशाची करूंक तुवें दिल्लो वेळ म्हणलें हांव मानून घेवन त्या प्रमाणे म्हजी जिणी जियोंक म्हाका कृपा दी. इस्रायल परजेक इसाया प्रवादी मुखांतर दिल्लें तें आपवणे इसायाचो ग्रंथ अध्याय 50:8 वाक्य 1-9 हातूंत आमी नियाळटां सोमया. थांबनासतना निरंतरी तुजे दिनवां सांठोवन उपास दान धर्म आनी मागण्या विशीं नियाळ करूंक तूं आमकां जापवणें दिता आसतना सतानितीची वाट आपणावंक संवसारी साली प्रमाणे न्हय बगार सर्गींच्या मौल्यांनी नेटयलेली जिणये वाट जियोंक तूं आज आमकां पावणें दिताय. आनी तिच्यो सांकळी तुटया जुवांचो बांद सोडया बुकिल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया असल्या उतरांनी इसाया प्रवादी मुखांतर इस्रायल परजेक तुवें एक तुका मानता तसले जिणी जियोंक आदेश दिलोय. जिणी पवित्र करूंक उलो दिलोय. भाग्यवंतपणाची तुका मानता तसल्या जिणयेंत सदांनीत संतोष अनुभव करची जिणी जियोंक तांकां उलो दिलोय. आज इसाया प्रवादीच्या त्याच उतरां मुखांतर म्हज्याय जिणयेंत सतानितीची चाल चमकोवंक पेल्यात एक उमके सोहात विस्तारावंक आनी एक मोगान भरलेलो क्रिस्ती भावार्थी जावन जियोंक हांव पेसाडटां सोमया. आज म्हज्या जिणयेंत सर्व रितींनी आसल्लें सगळें उणेंपण तुज्या पांयां तळा दवरता. तुजो मोग कितल्याकी व्हरतो म्हणलें मानून घेवन त्या मोगान सदांच जियोंक हांव आशेतां. म्हजी जिणी तुज्या हातीं घे सर्वेस्परा. सदांच तुका मानता तसली काणीक जावन हे म्हजें जीण जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हजी जिणी बरवशाची कर. म्हज्या जिणयेंत तुजो आदार मागून सदांच तुजे लागींच रावून ही जिणी जियोंक म्हाका तूं आदार दी. सांगात दी. जे संरक्षण इस्रायल परजेच्या हर एका संगतींनी तुवें फावो केलें तेंच संरक्षण म्हज्या जिवितांत सदांनीत अनुभव करून संवसारी सालींक वंदवन आसतना संवसारी कुशलायेक वळख जायनासतना म्हज्याच स्वार्थाच्या आनी म्हाका फायदो दिवच्या सर्व संगतींनी मेतेर जायनासतना तुज्या नांवाक महिमा हाडच्या म्हजो भावार्थ दृढ करच्या आनी म्हजी जिणी दादोसकायची जावन जियोंच्या संगतींनी मेतेर जावन तुज्या सांगातपणान ही जिणी जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. सदांच तुवें दिल्लो आदार हांव नियाळटां सोमया. तुजे तावन लाभच्या सर्व कुरपे बळान बेसांवांनी इस्रायल परजेन सुरविल्ल्या क्रिस्ती भावार्थी परजेन
तांची जिणी बळवंत केली तशीच म्हजी जिणी हांव बळवंत करूंक आशेतां. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिणयेंत असले हर एक संगती सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरन गावया आमी गीत ದೈವಿಕ ಮಧುರ ಗೀತೆಗಳು ಮುಖಾಂತವನು ಗೀತ ಸಂಖ್ಯೆ F6 ಪೇಜ್ 97. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂಥ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯವ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. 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 ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪಾರಂಪರ್ಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪಾರಂಪರ್ಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಇಸ್ರೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಯೆರಿಕೋ ಕೋಟೆ ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು. ಇಸ್ರೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಯೆರಿಕೋ ಕೋಟೆ ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸ್ಯಾಮುವೆಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವಾ. ಹನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸ್ಯಾಮುವೆಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟರು ದೇವಾ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯವ ಸಲಬರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವಾ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಲಬರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವಾ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಗುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು, ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂತ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ,
ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂತ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತ ಇಲ್ಲ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. आमच्यो गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवा करगां दिता जीन आमोरस सिद्ध कट्टे तावन हर एक रितीन आपल्या जिवितांत लभलेल्या बेसांवा खातीर देवा करगां दितात. मोरयेमायेच्या मनाक आनी सांजुजेच्या मनाक देवा करगां दिता रिजिना पिंटो आनी कुटुंब. देवा करगां दिता सर्व सांता भक्तांच्या मनाक सिसिलिया डिकोस्टा किन्निगोळी तावन देवा करगां दिता स्वेडल मेंडोन्सा डॉरिस कुटिनो मुल्की तावन बऱ्या भलायके खातीर आनी हर एक मागणी देवान आयकल्ल्या पासो देवा करगां दिता सेलीन कार्डोसा मुंबय तावन. जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक सेरावो कुटुंबा पासो देवा करगां दिता जसिंता सेरावो. आपल्या भावाक बरें काम मेळ्ळ्या खातीर देवा करगां दिता मेरी डिसोजा. देवा करगां दिता एंटनी सचिन ऑलिवर पडुकोणे तावन. जिवितांत देवाचो आदार कृपे बेसांवा गरजेची म्हूण सक्रामेंतांतले जेजू मुखार आपल्यो गरजो दवरता. बऱ्या भलायके पासत वायरान रुहान डिमेल्लो अबुधाबी कुटुंबांत रॉड्रिगस कुटुंबांत सुटका लाभचे पासत एंजेलिन रॉड्रिगस मारगांव. दिविना सिक्वेराच्या इराद्या पासत मोडबिद्री तावन. लॅक्सिन डिसोजा आपल्या प्रत्येक इराद्या पासत बिल्डिंगाचें काम आनी परमिशन आनी हर एक संगती बऱ्या रितीन जावच्याक देवाचो आदार मागता सेलीन फ्रांसीस. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. देवादीन आल्बर्ट आनी एग्नेस लोबो मूड बेळ्ळे. डेथ एनिवर्सरी फादर जॉन नोरोना सिद्धकाटे. देवादीन पावलीन पिरेस आनी फ्रांसीस पिरेस. कुटुंबांतल्या सर्वांतरलेल्या बावटत्यां पासत मागता जोसेफ आनी जेन डिसोजा तिरपूर. कुटुंबांतल्या सर्वांतरलेल्या बावटत्यां पासत मागता सायमन आन्सिल्ला डिसोजा मुल्की. देवादीन कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बचपे. देवादीन रोशन आनी मॅक्सिम पिंटो फेरार. हर एक गरजेवंत आत्म्या पासत मागता रॉनी पिंटो फेरार. देवादीन लॉरेन्स डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागता सुनीता मतायस. देवादीन जेराल्ड गोम्सच्या आत्म्या पासत मागता तोडपी तावन. देवादीन विलियम डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागता थाणे तावन. देवादीन जसिंता डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात. देवादीन स्टॅनिस्लावस आनी नॅन्सी डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागतात काठी पल्ला तावन. देवादीन लुईस डिकोनाच्या आत्म्या पासत मागतात. देवादीन रम्या फेर्नांडिसाच्या आत्म्या पासत मागतात गुरपूर खैकांबा तावन. पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागतात सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. ह्या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागता. तशेंच आमची जिणी मुंदरून वर्षाक सक्रामेंतांतलो आशिर्वाद जोडूंक आमकां समी आयती करया. Praise the Lord. Praise the Lord. हांव लीना ब्रिटो मंगलोर वेलेन्शिया फिरगजीचे. हांव म्हजी ही सेकंड वस्ती रिट्रीट
पयले फावटी हांव जानेवारींत आयिल्ली म्हज्या पुताक हाडून तो 1 वर्स बरो काम नासतना कश्ट जातालो मस्त इंटरव्यू दिले जाल्यार काम जावं नासलें ताचें तशें मागीर हांवें ताका रिट्रीटाक आपोवन हाडलें आनी ताका रिट्रीट जावन एक 3 इंटरव्यू दिवन आयिल्लो 8 म्हयन्या उपरांत ताका कामाक कॉल आयले आनी रिट्रीट केल्या उपरांत 2 म्हयन्या उपरांत तो कामाक जॉयन जाला ताका देवान बऱ्यांतलें बरें ताका काम फो केलें Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान ताळयो पेटोवन आमी देवाक अर्गान होगलाप दिया. Praise the Lord. Hallelujah. Qatar Airways वन ऑफ द बेस्ट एअरलायनान ताका काम मेळ्ळां आतां तो दर्नी न्हय वारा रोपता देवान इतली कृपा दाखयल्याक हांव देवाक अर्गां दिता आनी ह्या फावटी हांवें मस्त तेंपां सावन चिंततालें म्हजो घोव पार्किन्सन्स पिडा 20 वर्सां सावन पार्किन्सन्स पिडा आसा पण आतां 2-4 वर्सां सावन चड कश्ट जाता देखून हांवें ताका केदाळे सांगचें आसलें या आमी जेजू सशेन जेजूच्या पांया म्हळ्यांत या म्हणून देखून तो म्हणटा म्हाका हांगा इगर्जे गेल्यार 1 घंटो मिसाक म्हाका बसोंक जायना हांवें थंय दीस रात कशें बसचें गे म्हणून हांवें सांगलें देवाक असाद जावचें कसलेंच ना जल्मा तोन पिडे आसल्यांक देवान गूण केलां गे तुका तुज्या आतां 20 वर्सांची पिडा गूण जायना जेजू करूंक तूं ये आमी पळया जाता जाता म्हणून हांव ताका तोळ सांगतालें पण ताका म्हळ्यार ताका मन करिनातलो तो पण ह्या फावटी देवाचें आपोवणें ताका देवान ह्या फावटी जायत म्हणालो आनी ह्या पिडेस्ताची रिट्रीट केल्यान एक बागस म्हूण येता म्हाका ताका येवंक ताका म्हाका साध्य जालें देखून हांव ताका अर्गां दिता आनी हे 4 दीस ताणें बऱ्यान घरा सगळो दीस बसतालो ताका समा उलोवंकूय जायनातलें आनी ताका चलोवंकूय जायनातलें स्लो मुवमेंट ताचें स्लो जातालें बॉडी स्टिफ जाताली पण आतां ताणें 4 दीस मस्त ताणें कॉपरेट केला मागणें केला रदान केला आनी तालीपेटो आनी प्रकार देखून ह्या मेमेक हांव जेजूक अर्गां दिता आनी जेजू सशेन आयले हे पवित्र जागो जेजू बरो भवार्थान आमी ताचे सशेन आयले तो कोणाकच खाली हातान सोडिना म्हजो भरवसो म्हाका आज न्हय म्हज्या घोवाक जेजू सोकास बरो करतलो म्हूण म्हजो एक घट्ट भरवसो आनी हांव जेजूचेर रावपाक येता अर्गां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू म्हजें नांव जॅनेट रॉड्रिगस हांव उद्यार फिरगजेतावन येयल्या म्हजो दावो पांय मस्त दूख आसलो राती सगळो सणसण जालो सो म्हाका राती न्हिदोंक जायनासलें हांगा येतात म्हाका मस्त बरेंपण जालें मस्त बरें जालां आनी मतीक समाधान मेळ्ळें आनी आमकां हांगा बरें जेवण खाण बरें मेळ्ळां बरें रूमय मेळ्ळेलें बरें ह्या जगांनी आमकां बरी शिकवण दिल्या ह्या शिकवण्या प्रकार बरी जिणी जियोंक आमकां कृपा दिवं म्हूण मागता Praise the Lord. हांव सिरिल मतायस हांव नेवीस मतायस आमी बॉम्बे तावन बुधवारा आयिल्ले हांव ही मुलकीची आमची पयली रिट्रीट आनी बॉम्बे आमकां मागण्यागांनी वचोंक पयस पडटा आमी चड वचना हांव आनी हांगा चिंती नासतना ह्या देव मंदिराक आमकां हांगा पावयल्ल्याक हांव देवाक अर्गां दिता आनी हांव मायका मुखार रावन येदोळ उलोवना मस्त आमकां हांगा येवन मस्त समाधान आनी कुडीची भलायकी मेळ्ळी देखून हांव देवाक अर्गां दिता आनी बरी शिकोवणी मेळ्ळी आनी बरें जेवणय मेळ्ळें आनी रावंकय बरें मेळ्ळें देखून आमी अर्गां दिता आज हांवें सांगलें वेचे नाका म्हळ्यार फाटी वचया म्हणून मन येना रावया म्हणून मन जाता तितलें बरें जालें आमकां देवान बरें केल्यार आनी हे फाटी म्हाका देव हांगा येवंक कृपा दितालो म्हण हांव देवाक अर्गां दिता हांव अर्गां दिवंक आयलां कित्याक म्हणल्यार फाटल्या म्हयन्यांत हांव आस्पत्रे कांगनाडे आस्पत्रे एडमीट जाल्लो म्हज्या भलायके निमती थंय एक दीस एका हप्त्यांत 6 दीस आसलो आनी ह्या हप्त्यांत 3 दीस आसलो म्हजें ट्रिटमेंट थंय बऱ्या तरेन जाल्ल्याक आनी म्हज्या काळजांत ब्लॉक आसा म्हणून म्हाका सांगिल्लें 5-10 वर्सां पयलें हांव फाटी घालून हांव तें भियान म्हणून हांव थोड्या कारणान निमती म्हणजे कामा निमती हांव फाटी करनासलो पूण म्हाका जायजेत डॉक्टरांनी आमच्या जायजेत करचे तें कालें एंजियोग्राम करीचेत म्हणून सांगलें पूण जायत म्हळें आनी म्हजें एंजियोग्राम जालें देवाक अर्गां एकच एक ब्लॉक म्हज्या
काळजा सुद्धा हालेलुया अर्गान जेसो होगळाप जेसो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. तशेंच म्हाका कोंकली आनीक उसमोडी आसा शेळ जाल्ल्याक्षाना ती हांगा इरिटेडान म्हाका आतां उसमोड म्हणजे नपयत जाल्ल्या बरी दिसता नपयन जाल्ल्या बरी दिसता उसमोड त्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां. आनी तशेंच हांगाचें जेवण बरें लागलें. आनीक एक विशेश संगत म्हळ्यार हांव खंय घर सोडून खंय दोड गेल्लो ना आनी म्हाका खंय वंबना पूण हांगा म्हज्या घराच्या गे बरें म्हाका हांगा वंबलां. आनी तशेंच सर सवलत्यो हांगा बऱ्यो आसात. आमच्या घराच्या गे चड सवलत्यो आमकां उणूदाक गे टॉयलेट गे न्हिदोंक गे हर एक जेवण गे कॉफी फळार तशें बरें आसा. त्या खातीर म्हाका बरें हांगा वंबलें म्हूण हांव संतोश पावतां आनी देवाक अर्गां दितां. आनी हांगाच्या ह्या जागांक आनी सर स्टाफांक आनी सर कामगारां खातीर हांव देवाक वंदन करतां. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव दोन उलयतां. मिसाच्या बलिदाना तयार आसा. मिसाचें प्रवेश गीत आमी गावया. कोंकणी भक्ती गितां पाण संको 54 A76. काकुळतीच्या बापा काया दाखय पोवीची जीव कुर्पाला भर बलिदाने बेटोन चिनी बदलून फावो कर आमकां तूं तुज्या भुरग्यांक प्राचीत काळाच्या पयनारा सावन पास्का फेस्ताक तयाराय करता कळसांनी मोना नवी करता माया मोगांची येवंक आशेता काकुळतीच्या बापा दया दाखय पोवीची नेची येवंक कुर्पाला भय बलिदान हे बेटोंक चिनी बदलूंक फावो कर आमकां तूं तुज्या भुरग्यांक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो प्राजीत काळाचे परिणामी प्रारंभ केला आसता जेजूच्या कश्टा मरणाचो नियाळ ह्या दिसांनी आमी करता आसतना विशेष रितीन आमच्या जिणये परिवर्तनाक आद्यता दिवन आमची वाचपां आमकां नियाळूंक उलो दितात. त्या खातीर इसायाचो ग्रंथ आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन सर्वेस्परा देवान इस्रायल परजेक दिल्लो आदेश आमकांय दिता आनी सतानितीच्या आनी देवाक मानता तसल्या जिणये मेटांनी आमची जिणी चमकोवंक उलो दिता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष रितीन देवाक मानता तसली जिणये चाल आमी आदारिनातल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावती परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्पविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळें उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पुस्तकांत संख्वार मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनादी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मुखसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन.
소미야 가쿠트 소미야 가쿠트 리스타 가쿠트 리스타 가쿠트 소미야 가쿠트 소미야 가쿠트 प्रार्थूया काकुळदरा बापा प्राचिताची वाट आमी धरल्या तेच वाटेन दयेन तूं आमकां चलय हे परी आमचे कुडीची दंडवण खऱ्या प्राजिताच्या मनान आनी काळजाचे भक्तीन आमी आचरिशें कर हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. इसाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप तांबन आसतना बोब मार तुरे परी तुजो ताळो उबार मुजे परजेक आपले गुन्यांव परगट कर आनी जाकोबाच्या घराण्याक आपली पातकां आपूण नितीन चलता तें राष्ट्र आनी आपणे आपल्या देवाचें धर्मशास्त्र सांडूंक ना म्हणल्या भाशेन ती दिसान दीस म्हाका सोदतात आनी म्हज्यो वाटो वळखूंक अत्रेकतात म्हजे लागीं ती नितीचे कायदे मागतात आनी देवाक लागीं सरूंक अत्रेकतात तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हणून उपास करचो तूं आमच्या प्राजिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हणून प्राजीत करचें पळया तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचो सुदंडो तुमी चलयतात आनी तुमच्या कामागरांक पिडापीड दितात पळया तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई आनी झगडीं करतात आनी दया नासता मुठी मारतात आज तुमी करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सर्गार पावूंक तुमच्यान जावचें ना तुमी उपास करतना एका चिव्या भशेन तकली बागयतात गुणयेचेर आनी गोबराचेर आड पडतात असलो उपास हे रितीन तुमी प्राजीत करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हूण तुमी चिंतात गे असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात ना हांव पसंद करता तो उपास वो अनितीच्यो सांकळी मोडा जुवांचे बान सोडया दग्ध सोंसतेल्यांक सुडका दिया हर एक जूं मोडून उडया बुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया घरदार नटलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांगरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात तेन्ना पंत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गायी बेगीनच बरें जातले तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतेलें आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसां देवाचें उतार देवाचे ओडुपकार श्लोक दुखेस्त आनी कालतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय दुखेस्त आनी कालतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय काकुळदरा देवा म्हजी काकुळट कर
भोव कणवळ्या देवा म्हजे गुन्हे हांव पुसून काड दूद तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकांच्या चिखलांतलो श्लोक दुखेस ताणे कलतें काळी सरस्परा तूं तिरस्काय करचो नाय म्हजो गुन्हे हांव वळखून घेता म्हजें पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरता तुजेर साव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां श्लोक दुखेस ताणे कलतें काळी सरस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय तुका यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना आसल्यार हांव त्यो भेटयतो होम बलियो ओपून दिल्यार तुका नाका देवाक मानवता तें बलिदानच हे कलतें काळीज दुखेस्त आनी कलतें काळीज सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय श्लोक दुखेस ताणे कलतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय उद्गार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी राया बरें सोदा आनी वायट सोडा तेदवां तुमी जियेतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसतलो वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी राया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या थवळ जुआंचे शिष्य जेजू सरसी येवन म्हणाले आमी आनी फारिजेव सबार पावटी उपास करता पूण तुजे शिष्य उपास करिनात कित्याक जेजून तांकां जाप दिली होरेत आपणा सांगता आसता पर्यंत कादाराच्या वोवळ्यांनी दुखेस्त जावंक आशियत गे होरेताक तांचे थावन काडून व्हरचे दीस येतले आनी थवळ ते उपास करतले देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तय मोगाच्या भवनांनी भयणीनो आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेष रितीन आमच्या जिवितांत उपासाचो नीज अर्थ कितें म्हणलें समजून घेवन आमची जिणी ह्या प्राचीन काळार मुखार सून व्हरूंक उलो दिता जे आपोवणे इस्रायल परजेक सर्वेस्पर देव इसाया प्रवादी मुखांतर दिता जो उपास आनी जे कितेंय दंडवणी तांच्या जिवितांत ते करतात जर तर त्या द्वारे तांची जिणी बदलना जिणी चाल नवी जायना वा सर्वेस्परा देवाक मानता तसली जिणी ती जियोंक शकनात केवल कायद्याचें जावन उपास पाळचें तर ताचो प्रतिफळ वा ताचें बरेंपण खंयच्याय रितीन तांकां लाभचें ना वा तें खंयच्याय उपकाराक पडना म्हणलें सर्वेस्पर देव स्पश्ट करता त्या खातीर आयच्या वांजेलांती जेजू फारिजेवांक आनी शास्त्रांक तांच्या जिवितांत ते उपास पाळनासले पूण खंयच्या रितीन तांची जिणी परिवर्तनाक ते उपकार जाय म्हणलें दाखोवन दिता त्या खातीर सोमिया जेजूक सदांच आपणावची जिणी आमी जियेल्ल्यांत हर एक रितीन आमची जिणी वर्ती जाता देखून जेजूक होरेताक सरी करन आमच्या जिवितांत त्या होरेताक आपणावंक उलो दिला कशें आमी आपणावचें आमची जिणये चाल जेजून दाखयलेल्या ताच्या संवसारी मिसांवां काठ आपलेली जावन जियेल्ल्यांत मात्र आमी तें जिवीत सोमयाक मानता तसलें जावन
जियोंक शकता. त्या खातीर ही आमची संवसारी जिविताची वाट देवान आमकां आमच्या जिवितांत स्वातंत्र्य दिवन जियोंक आपयलां. म्हज्याच स्वंत कुशेन संवसारी सालींक वळख जावनी हांवें जियोव्येत वा म्हज्या जिवितांत देवान दाखयलेली वाट पंत आव्हानाची, कश्टांची आनी हर एक रितीन देवाक लागीं सरच्याक हर एक कश्टान बोकन मुखार सोन व्हरचेत आसली. त्या खातीर त्या पंत आव्हानांनी मेतेर जावन हांव जर तर म्हजी दिश्ट सर्वेस्परा देवाचेर केंद्रीत करून जियेता त्या दाडा तो संतोष म्हाका लाभतलो म्हणलें तो स्पश्ट करता. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत इसाया प्रवादी मुखांतर निरंतरी सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरन बोब मारन हर एक रितीन आपल्या काळजाचे अत्रेग सर्वेस्परा देवा मुखार दवरन तांची जिणी परिवर्तन करूंक तांकां आदेश दिलो. तशेंच हो पराजीत काळ म्हाका आनी तुमकां तेंच बेसांव घेवन येता. आमी सोमिया मुखार कालती जावच्याक, सतानितीची जावच्याक, पेल्याच्या जिवितांत कुमकेचो हात विस्तारावची जावच्याक, तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार त्या जिणयेक वेंगोवन जियोवच्याक आमी मागया. आमेन. C Suda, page number 100. Petaitam Bapa Ondawain tuka dayin tungke kani kamchi tukati manvochi भेटैताव बापा ओंडवाइन तुका दयेन तुमके काणी कामची तुका ती मानवची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, प्राचीत काळाची दंडवणीची आमची ही बली तुका भेटयता. तिचे वरवीं आमची काळजां तुका मानता तसलीं कर आनी आमच्यो वायट वंदवण्यो दमोवंक आमकां अदीक सुटसुडीत कर. या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परातें उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणांचें तूं बोळ मोडताय. आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सगाणी संसार भरला तुझ्या वै बाबा, तुझ्या वै बाबा. ओन सगी तुका जय, ओन सगी तुका जय, ओन सगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका
जय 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 ओ सगे दुःखाचे ओ सगी दुःखाचे ओ सगी दुःखाचे बापा करोस तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या आदळून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मुखसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सोमेस मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावर्त सोगुट परगटूया सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे खालसिंतलें पियेता तितले पोटी तूं वैभवान येसर आमी तुझे मरण परगटता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरोबर धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेत तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू ताय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज समका येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडों दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निव सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कित्यार सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या ससना सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ
तुझी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो. तुमच्याय सवय आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवन चिंतपाक म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 181. काळजान म्हज्या सोम्या कुरपेन म्हाका बर्दन्या वेंगेन म्हाका मोगण तुज्या सांबाळ म्हाका जीव नवोक वेंगेन म्हाका मोगण तुज्या सांबाळ म्हाका जीव नवोक सूर्यो तूं सर्गीचो फांकय प्रकाश कुरपेसो निबार काळोख पातकासो ओ शिवर कुरपेसो ओ सोम्या शिवर कुरपेसो कर म्हाका दैजी सर्गीसो. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, ह्या पवित्र गुटान तुवें आमकां वांटो दिलोय. ह्या काळार आमच्या पिडेस्त आत्म्याक तुका कुळतीन दिताय तें वखद सुफळायन घेवंक आमची मनां अदीक आयतीं कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा दयाळ काकुळतीच्या बोगोस पापा ओघाच्या बापोय ओनो आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. जेसू हांव काकूळ मागता दितालोय म्हूण पातयेता. समोची पाकांव कांटळटा आयच्यान ती सकड सांडटा. जेसू हांव काकूळ मागता दितालोय म्हूण पातयेता. समोची पाकांव कांटळटा आयच्यान ती सकड सांडटा. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. बापाची आनी पुताची